लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेसबोर 5 वळ 12 ते 16. जेजू नगरांत आसतना अवचितूच कोडान भरलेलो एक मनीस आयलो आनी ताका पळयना फुडें दोर्नीर ओतमो पडलो आनी ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, सायबा, तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. आनी जेजून आपलो हात सोडून ताका लायलो आनी म्हणलें, होय, म्हाका जाय, तूं नितळ जा. तेच गोड्डेर ताचें कोड नाच जालें आनी जेजून ताका आज्ञा केली, कोणाकूच सांगिनाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी पोरजेक तुजी पेकोवणी रुजू करचे खातीर तूं नितळ जालाय म्हूण मोयजेसान फर्मायल्लें दान भेटय. पूण ताची खबर अदिकूच गाजत वेताली आनी ताचें उतर आयकूंक आनी आपल्या पिडे रोगतांतलो बरो जावंक उरपोंजीनी लोक येतालो. पूण तो खंय खंय एकसुरे सुवातेर वचून मागणें करतालो. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार.